माडेल फातोर्ड्या जाण्या कोणे सिवरेचे काम केला ताका ताबडतोब अरेस्ट करात। पीडब्ल्यूडीच्या ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान लोकांचो जीव धोक्यात घातला। विधानसभा अधिवेशनातूय हाची दखल घेवची माडेलकारांनी मागला। माडेल फातोर्ड्या सिवरेचे म्हेळे उदक व्हांवता। सिवरेच्या बुडबुड्याची तळी रस्त्यार निर्माण जाल्या म्हणून येता। विविध दुयेंसांक ही सिवरेज निमंत्रण दितलीच लोकांक भोंवप लेगीत कठीण जाला। हे आमगेले फातोर्डा हे आमगेली सिवरेज माडेल हे आमगे वॉर्ड नंबर 1 पडटा माडेलाक। सिवरेज म्हळ्यार ही अशी जाल्ली आहा आतां ही सगळे पळय सिवरेज न्यू सिवरेज बांदिल्ली ही सगळी सिवरेज अशी भायर सरता हांगसर आनी हिंगा उबो रावपाचो ना, वास मारता सारको। आनी ही सिवरेज हे काडूंक आमचे पीडब्ल्यूडीचे कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर धाडटा टँकर दिवन आनी ते काडटा आनी हे नाल्लान सोडटा एवरी इयर। म्हाका दिसता आतां ऑलमोस्ट 15 वर्सां जाली ही सिवरेजाचो इश्यू आहा आमच्या फातोर्डान। सारको फातोर्डा ही सिवरेज सारकी आख्ख्या शेतांनी पावल्या। म्हजो डिमांड कितें आहा आतां असेंब्ली चालू आहा, जो कोण ह्या सिवरेजाचें काम केलां आमच्या फातोर्डान आनी इतले करोडांनी हेणे पयशे घेयले हेका पयलीं अरेस्ट करपाचो, नाजाल्यार तेका सांगपाचें हें सारकें कर आनी दी हे दुयेंस जावन आहा आतां। हांव म्हणटा जे MLA आनी कोण आहा ते बाबा हे दुयेंस आमी गांवच्या लोकांनी काडपाचें। म्हाका दिसता पयलीं पोडे पुर्तुगेज टायमा वयले टॉयलेट आसले ते बरे आसले दिसता म्हाका। अशें चोवपाक गेल्यार असलो वास घाण ही आसो नासली। हे आतां हे सिवरेजाची घाण जाल्या आनी लोकांनी वास घेवपाचो आतां।